समर्थ परिवार मठ शिवलेच्या वतीन देणगी कुपनांचे प्रकाशन सोहळा वाटण्यात आयत आसा. लास्ट इयर पहिलेच फाटी देणगी कुपनां जाहीर केल्ली, डिक्लेअर केल्ली. बऱ्यापैकी पेडणे ते काणकोण पर्यंतच्या समस्त भाविकां कडल्यान ताका प्रतिसाद मेळ्ळो आनी अंदू सेकंड टायम देणगी कुपनांचो प्रकाशन सोहळा हांगा जाता. स्वागत करता सगळ्यांना. नमस्कार. व्यासपीठार ज्येष्ठ पत्रकार आमचे मित्र गिरीश मांद्रेकर, संघटनेचे सगळे पदाधिकारी, व्यासपीठार आजचे सगळे यजमानी, सगळे स्वामी भक्त तसेच पत्रकार बंधू, सगळ्यांचे तुमच्या हांव पयलीं मठान स्वागत करता. आजच्या ह्या कार्यक्रमाक सुरवात करच्या पयलीं आतांच आमच्या गोंयकारांनी सांगलेलें आसा की हो मठ जो आसा हो मठ हो देवळूच म्हणजे असो प्रसिद्ध ना, जो मठ म्हणून असो प्रसिद्ध ना, जाल्यार इतर क्षेत्रांनी सुद्धा हो प्रसिद्ध आसा. आनी तितून ह्या शिवोले आज पळोवंक गेल्यार हे शिवोले स्वामी समर्थ मठ म्हटल्यार शिवोलेक एक बरें नांव येयल्लें आसा. शिवोले ही सबंद गोंयांत न्हू जाल्यार म्हाका दिसता बॉम्बे, महाराष्ट्र क्षेत्रांत, कर्नाटका क्षेत्रांत शिवोले हे नांव खूब प्रसिद्ध जालें. आनी हे जावपाक कारण स्वामींचो आशिर्वाद. भिवू नकोस मी तुझ्या पाठीशी आहे, हे स्वामींचे वाक्य आसा. आनी हे शिवोले हेच्या फुडें शिवोले उरचें ना. ह्या शिवोलेक म्हाका दिसता एक नांव मोठें मेळटलें. जशें की आमी आतां नरसोबावाडी गेले, श्री क्षेत्र नरसोबावाडी जावं श्री क्षेत्र आनी बाकी खंय वयता ते देवस्थानां आमी अशें आयकूं येता. तशेंच हे शिवोले श्री क्षेत्र शिवोले म्हणून नांव हे घातलें हेच्या फुडें. हे श्री क्षेत्र आनी हे तुमी पळयात थोड्याच दिसांनी एक तप जाल्लो आसा, बाकी दुसरो तप येता म्हणसर क्षेत्र हे शिवोले क्षेत्र म्हणून जातलें. आनी हे प्रसिद्ध म्हाका दिसता गोंया पुरतीच न्हू, महाराष्ट्र कर्नाटकान जाल्यार सबंद भारतांत म्हाका दिसता ह्या शिवोले मठाचें नांव लोक फुडें खूब फामाद जातलें. आनी तितून सगळें श्रेय जें आसा ह्या मठाक जे आयज जर इतलें नांव लोक येवपाक आनी इतले जर मठ फुडें सरपाक जाल्यार फक्त तुमचो आशिर्वाद आनी ह्या पत्रकार बंधूचो आशिर्वाद आसा. म्हणून खास करून आमचे पत्रकार बंधू जे आसा तांकां सगळ्यांनी जोरदार ताळ्यांमध्ये अभिनंदन करया. कारण हे आमी जे आमचें कितें कार्य करता हे कार्य हे फुडें जर वयतले जाल्यार पत्रकार बंधूंचो तशेंच आमचे प्रेस मिडिया आसा तेंचे सगळ्यान मोठो हात आसा. आनी तेंच्या हितूनसूनच तेंच्या माध्यमांतूच आमी खंय तरी फुडें पावता. आतां आज स्वामीच्या मठाक लागून स्वामी समर्थ परिवार मठ ह्या मठाक लागून आमी गेल्या वर्सा देणगी कुपन एक अशी ट्रायल कशी पळोवया म्हटलेली, कसो रिस्पॉन्स भक्तांचो मेळटा तो. पूण खरें सांगू कितल्याच जाणांनी आमकां हितून हातभार लायलो, कितल्याच जाणांनी मदत केली, कितल्याच जाणांनी सांगलें सुद्दां की नॉर्थ गोवान सावथ गोवान एक केपें आनी तुज्या सावर्ड्या ह्यो दोन फामाद लॉटरी आसा. देणगी कुपन ते सायडीन बरें फामाद आसा, बरें ट्रक आसा, मर्सिडीज गाडी आसता, फ्लॅट आसता. आनी आमी एक सुरवात म्हणशी केली जाल्यार ते सुरवातीन आमकां भक्तांचो आनी सगळ्या लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सादारणश्यो आमी 20,000 त्या फाटल्या गेल्या वेळार 20,000 लॉटरी छापल्यो आनी आमी उतार दिल्ले की लॉटरी ज्यो आमी निकाल जातात आमी जाहीर करतलो. प्रत्येक भक्तांक आमी उतार दिले की जशें की बाकी कडेन कश्यो लॉटरी हे जाता आमी उतार अशें दिल्ले की व्यासपीठार जितले मान्यवर आसता ते मान्यवर आमी एकटोय लॉटरी करचो ना. आनी खास करून ऑडियन्सीन आमी लॉटरी निकाल जाहीर करचो आनी तेच पद्दतीन आमी केल्ल्यो करूं. आनी लायव्ह लॉटरी आमी दाखयल्यो, कारण करून सगळे पत्रकार बंधू आसले, सगळे पत्रकार बंधूंनी लायव्ह दाखयल्यो. आनी हे अशेंच हेच्या फुडें अशेंच जातलें. तितून आमी गेल्या वर्सा 5 4 व्हिलरी दिल्ल्यो आनी जायते अशे कंप्युटर करतून 2 व्हिलर्सांतल्यो गाडयो, मोबायलांतल्यो, सायकली येतलो. पण ह्या वर्सा आमी कितें केलें, कांयशे चेंजीस केले. बऱ्यो गाडयो दिल्ल्यो आसा. पयली गाडी आसा ग्रँड विटारा, फर्स्ट प्रायज. सेकंड प्रायज आसा वेर्ना. थर्ड प्रायज आसा अर्टिगा. चौथे वेन्यू. पांचवे अल्स्टर. आनी 6वें आमी एक सरप्रायज कशें म्हणजे
जेणे की खंयसर आमी आयकूंकूच ना आनी पळोवंकूच ना रिक्षा ही ट्रान्सपोर्ट म्हणजे भाडी मारपाक लागून रिक्षा एक आसता कोणाचे सगळेच जर स्वामीन जर गाडी लागले वर्गातूच भोवले अशें ना की कोणाच्या पोटाचेर चिंतपाक लागून आमी एक रिक्षा ट्रान्सपोर्ट एक रिक्षा दिली आनी तितून 4 टू व्हिलरी गाडी दिल्यो फसिनो अशे 10 प्रायसीस आसा आनी 9 नोव्हेंबरा दिसा हांगा अशेंच तुमच्या सगळ्यांच्या संगती तुमच्या फुड्यान ह्यो लॉटरी फोडून 9 नोव्हेंबराक आमी ड्रॉ ते दिसा जाहीर करतलो तितून त्याच्या पयलीं म्हाका दिसता 15 दीस पयलीं स्वामींची पालखी जी आसा स्वामी समर्थांची पालखी ही गेल्या वर्सा पेडणे तालुक्या आनी बार्देशांत अशें मोजकेच काही ठिकाणी आमी गेल्ले पण ह्या वर्सा आमी अशें चिंतलेलें आसा की बार्देश तालुक्या संपूर्ण आनी पेडणे तालुक्या संपूर्ण व्हरपाचे जण की निल्लाव सालिगांव ह्या म्हणजे ज्या ठिकाणी पावूंक ना गेल्या वर्सा कलांगूट हल्दोना मोयरा ह्या ठिकाणी ह्या वर्सा भक्तांची एक मागणी आसा की आमकां एक ही पालखी आमच्या गांवांनी हाडची म्हणून तेंची ती मागणी पूर्ण करपाक लागून गेल्या वर्सा 8 दिसाचें आयोजन आसलें पालखेचें ह्या वर्सा जवळ जवळ म्हाका दिसता 15 दीस पयलीं पालखी भायर काडची पडटली आनी टायम असो येतलो की भक्त हांगा बार्देश आनी पेडणे तालुक्याचेच येना जाल्यार सबंद गोंयचे भक्त येता फाल्यां अशें दिसता की आमी आसूंक नासूंक पण म्हाका दिसता ही स्वामींची पालखी आसा ही सबंद गोंयभर फिरून येतली आनी तितून तुमचो भक्तांचो सगळो ह्या वर्सा आमकां हातभार जावो तुमची मदत जायी कारण ही पालखी ही अशी आमी जाले पयलीं 2 दीस भायर काडली त्यानंतर फुडल्या वर्सा 4 दीस काडली त्यानंतर 5 दीस जाली गेल्या वर्सा 8 दीस जाली आनी ह्या वर्सा 15 दीस जाता तितून तुमी भक्त आमच्या वांगडा सपोर्टाक आसपाक जाय तुमी वांगडा आमच्या वांगडा आसपाक जाय ही तुमकां सगळ्यांनी एक विनंती करता हांव जास्त टायम घेना आज परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा कारण तुम्ही इतले मोठे संख्येन भक्त आजच्या लॉटरी देणगी कुपनाच्या उक्तावणान तुम्ही उपस्थित लायल्या बद्दल आनी एकदा आमचे मित्र आमचे गिरीश बाब तशेंच पत्रकार बंधू आनी सगळे आमचे समर्थन संघटनेचे पदाधिकारी आजचे पुजेचे यजमानान तुम्ही सगळे भक्त तुमच्या मनानसून काळजान सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं नमस्कार आदरणीय व्यासपीठाचे हजर आशिल्ले ह्या मठाचे संस्थापक अध्यक्ष निलेश वेर्णेकार तसेच सगळे यजमान आणि मठाचे पदाधिकारी हांव तसो कितें व्हडलो वक्तो एक म्हण आसा आले देवाजीच्या मनी तेथे कोणाचे चालेना हांव कित्याक सांगता हें एक्चुली हांव आयज अक्कलकोट वचपाचो आसलो काल सांजचो हांगा स्वामीक म्हाका आपल्या पांया कडेन हाडपाचो आसलो आनी हो मान दिवपाचो आसलो आयज ह्या मठाची अख्ख्या गोंयभरांत नांवलौकीक जाल्लेलें आसा आतां निलेश बाबान सांगला तशें हेच्या फुडें एक तो चाललेलो आसा दुसरो तो येता म्हणसर हे शिवोली क्षेत्र आमचे स्वामी मठाचे जातले हेतून कांयच दुबाव ना आनी दर दिसा हांगा भाविकांची ओट आसतातूच हेच्या मागचें कारण कितें तर एकूच देव हो सगळो एकूच आसा पूण हांगाची जी मुर्ती समोर तुमी उबी रावली काय सगळी कान धरून तुमचें जें कितें खंयचे मनाक खंयचे त्रास बाकीचें कितें आसा ते सगळे दूर जाता अशी एक सगळ्या कडेन देवीची एक जागृती अशी जाल्लेली आसा सगळ्यांनी ह्या देवा खातीर आनी ह्या मठा खातीर एक आपूण स्वता आनी सगळे कडेन जनजागृती करून ज्यो गेल्या वर्सा 20,000 हांगा देणगी कुपन आणले त्याच प्रमाणे यंदाही सगळ्यांनी ते काडून देवाक हातभार लावचो आनी आयज जो म्हाका मान दिलो प्रमुख पाहुणे म्हणून ताका लागून हांव देवस्थान समिती आनी आमचे नियुक्त बाबाचे देव बरें करता पत्रकार गिरीश हे वेळ काडून हांगा येयल्या बद्दल तांचे हांव चडांत चड आभार मानता तशेंच मठाचे व्यवस्थापक जे वारंवार उपक्रम करणारे आमचे निलेश वेर्णेकर तसेच समर्थन संघटनेचे प्रेमानंद अध्यक्ष आरोग्य तसेच पदाधिकारी संघटनेचे
तसेच आमचे पुजेचे यजमान यांच्यापासून सगळ्यांच्या मनापासून आभार मानता. तसेच पत्रकार बंधू यांच्यासुद्धा वारंवार आम्हाला दिल्याबद्दल आणि आमची सतत ते गावागावांनी खबर कळल्याबद्दल त्यांचे खूप आभार मानतात. तसेच उपस्थिती आमचे स्वामीचे भक्त उपस्थिती लावल्याबद्दल त्यांचे सुद्धा हांव चडांत चड आभार मानता.